6:30 जाल्ली आसा, सनरायज पॉइंटा कडेन आमी आयिल्ले आसा. अमय बाब कितें म्हणटा, सारके टायमार पाविल्ले आसा. अमय बाब मातसो लेट केलो सारके, म्हूण टायमार पावले आमी. ही आसा ती फेरी, ती फेरी थंय व्हरता त्या आयलंडा. इट एन्ड इट स्टार्ट्स एट 8 AM. आतां जाल्यार 7 AM. आमी समज 8 AM पर्यंत रावले, आमकां जातली 9-10 सुद्दां जावपाक शकता. थंयच्यान सुट्टा म्हटल्यार 10 जाली, मागीर आमकां फुडले डेस्टिनेशनान पावपाक मेळपाना. सो तेजे खातीर आमी आतां भायर सरता. वी हॅव टू स्किप दीस लोकेशन. आसा कन्याकुमारीच्या भायर सरता आनी आतां जटायू कडे वचपाचे वाटेर. द टायम इज 10:24, स्टील 2 hours टू गो. सामोसा खावपा रावले. टायम इज 12:24. जस्ट पावला, जस्ट रीच जटायू अर्थ सेंटर. गुगल बिबीन आमकां 11:20 or 11:30 कितें सांगिल्लें. इतलें ट्रॅफीक आशिल्लें, फूल सिटींतल्यान रोड आशिल्लो. गुगल वचनाका म्हणटालो त्या रोडाचेर घेवन आयलो. मय आजून समथींग अरावंड 20 kilometers फाटल्यान आसा. हांव मय 5:36 फॉर 1 पर्सन. तातूंत भितर तुमकां रोप वे येता, ते रोप वेतल्यान तुमकां वयर व्हरतले. ते हॅलिकॉप्टर व्ह्यूइंग आसा, डॅट इज फॉर 2,400 per person. आनी एडवेंचर स्पोर्ट्स बीन आसा, दॅट इज नॉट रिक्वायर्ड. रावणान तेजेर वार करून तेजो पंख कट केल्लो. हांव येवन ह्या रॉकाचेर पडिल्लो खंय तेका ट्रिब्यूट दिवपाक हांगा तेजो व्हडलो स्कल्पचर केल्लो. अमय थंडा मरे. टायम इज 3:20. बारीकसो ज्यूस पिवपा राविल्ले. टायम इज 4:30 आनी चड त्रास जावपाक लागलो चेनी खातीर. दूस जाल्या सामकी. मॅकानीक सोदताले सो देट आ हँड डोंट गेट डर्टी. कळटा आमकां चेन बीन टायट करपाक, बट ती सगळी ऑयल आनी तें आतां करचेंच पडलें. चेन ल्यूप घेतलो न्यू, दोगांची चेन ल्यूप करपाक. सो जाल्ली आसा, सो पावले आमी अलापी म्हणटात हांगा. पळोवपाक शकता तुमी बोटींग. डायरेक्ट गोवा भायर सरपाचो प्लॅन आसा. टायम जाल्लो आसा 6:27. अमय न्हिदलो न्हिदलो पळय, अमय न्हिदला डायरेक्ट, न्हिदलो डायरेक्ट उठली म्हणली. टायम जाल्लो आसा 7. आमी केरला बॅकवॉटर्साच्यान भायर सरता डायरेक्ट गोवा. बट टायम दाखयता 17 hours 15 minutes. 804 kilometers दाखयता. केरला पेट्रोल आसा 86 rupees per liter. टायम जाल्लो आसा 8:30. अमय बाबाक भूक लागिल्ली आसा. रिपीट. इट्स 10:36. 14 hours 704 kilometers. टायम नाव इज 3. खंय तरी पावलें तें म्हाका कांय खबर ना. 12 hours टू गो, 582 kilometers. इट्स शोईंग. आतां मातशी म्हाका न्हीद आयिल्ली. सो आमी हांगा आड पडिल्ले. लोकांक दिसता रायडींग इजी. हय, रायडींग इजी. रायडाक या एक दीस. 20 hours रायड करून दाखया. कंटिन्युअस रायड. कोण जो करता पळय 20 hours रायड, ताका कळटा खरें कितें रायड ती. अमयान आनी हांवें पळयलां कशें कितें जाता. आनी केन्ना घरा तुका पावपाचें आसता पळय तेन्ना कळटा. कितें म्हणटा हांव, उलोवपाक सगळें आसता, करपाक जावपा ना. फकाणां दिसता ती, बट आमी फकाणां कशीं करता म्हणून ते तुमकां फकाणां अशीं दिसता. बट एक्चुली न्ही रायडींग म्हाज्या कोतान खूब डिफिकल्ट टास्क. टायम इज 6:20. इट इज शोईंग 9 hours 42 minutes रिमेनींग. 483 kilometers. चारांक अशें पावतले अशें
धरला आतां जस्ट ब्रेकफास्ट करपाक राविल्लें. रातचें न्ही काळोख सो तितली फास्ट हें करपाक मेळना. हांगा ट्रक 80-90 स्पिडीचेर सारके फास्ट पळयना, लेफ्ट राइट बीन पळोवप ना, कांय ना, डायरेक्ट. टायम इज 8:20, 421 किलोमिटर्स टू गो, 8 hours 19 minutes दाखयता घरा पावपाक. आवय बाबाने हांव फुलां जेमिपा लागली, मातशें दोळे धापपा लागले. सगळे रावल्या, चेन लूप करपाक रावल्या. परत टायम जाल्लो 10:33 आनी मेंगलोर काडून खंय तरी रेस्टॉरंटान रावले आमी. टायम जाल्लो आसा 12 आनी अमयाक मातशी जेम येता खंय, सो हांगा बस स्टँडार रावले. हांव हांगा पावलो, तो फाटल्यान आसतलो येता. 270 किलोमिटर्स उरल्या, इट्स शोईंग 5 hours 11 minutes. तो हंगाशें पावतले सोंग. अमय भाव हांगा न्हिदिल्लो आनी हांव असो न्हिदिल्लो पळय, आनी एकलो हांगा रिक्षावालो आयलो जस्ट आतां. टायम जाल्लो आसा सारको 12 जाल्ली आसा सारकी. जस्ट आयलो तो हांगा आनी अदय झाड कितें तरी हालयलें तेणे, असो आयलो आनी म्हणपाक लागलो हांगा कोबरा बॅकी खंय, कोबरा बॅकी म्हणपाक लागलो. हांगा कोबरा आयिल्लो, हांगा न्हिदनाका, हतय बस स्टँड आसा हतय, हांगा थंय न्हिदा म्हणपाक लागलो. आनी अमय बरो जालो 45 मिनिट्स हांगा न्हिदिल्लो. तो पाद्रेचो हांगा आयलो आनी कोबरा बॅकी म्हणून अमय उठलो. आतां अमय फूल चार्ज्ड अप जाला, पळोवपाक शकता न्ही अमय. फोर ट्वेंटी वन किलोमीटर्स टू गो. ड्यू पिली थंय डान्स पळोवपाक आयिल्ले बाबा केरला कितें तें बॅक वॉटर्स म्हणटात ते पळयलें. सगळ्यांत सगळीं घाण आसा ती.